जेजून तांकां म्हणलें, हांव जिविताचो उंडू, म्हजे शियेता तांकां कुदीस भूक लागची ना, आनी म्हजेर बाबा दवरता तांकां कुदीस ताल लागची ना, पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजे तुमी बाबा दवरिनात, म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजे शीं येतली, आनी म्हजे शीं येतात तांकां हांव पोरो घालचो ना, म्हजी कुशी करूंक न्हय, पूण म्हाका पाठयला ताजी कुशी हांव स्वर्गांत पावन देंवलां, आनी म्हाका पाठयला ताची कुशी ही इबाडचो न्हय, पूण निमाण्या दिसा तांकां सगळ्यांक हांवें पुनर्जिवन करची, हीच की म्हज्या बापाची कुशी जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर बाबा देंवतात तांकां सगळ्यांक सासणीक जिवीत मेळचें, आनी निमाण्या दिसाक हांवें तांकां पुनर्जिवन करचीं।